Casino lobby is a priority for government. They can go to any extent to save casino lobby basically. पहिले मला कितें आमी काडचे ना माले तेंच्यांनी कमीत कमी 5,000 किलोचे व्हडले अँकर हाडलेले, कमीत कमी 15 अँकर हाडलेले, तितून 8 तेंच्यांनी ऑलरेडी घातलेले ते काडूंक गेलेले आमी तांबडे फ्लोट घातलेले तेका ते सद्या काडूंक गेलेले तांकां आमी तांकां खंयच घालूंक दिवचे ना. आमचे सगळे गांवचे लोक एकठांय आहा आनी कितली वर्सांच जाल्यार आमी तिसऱ्यो काडटा, तिसऱ्यांचेच पोट भरता आमचे लोक. आमी आमच्या भुरगेपणांतल्यान बसून गेल्या, स्वता पर्सनली हांव बसून गेला कळ्ळें तुका न्हू. म्हणजे इतले आतां भुरग्यांचे हांगासरले जो वाडो आसा आख्खो रेज मागूस गांव आसा अशें म्हटल्यार जाता की ह्या तिसऱ्यांचेरूच जे हेजे लोकांनी आपल्या भुरग्यांक शिकोवन खंय तरी वयर काडलेले आसा. सरकार म्हणटा आत्मनिर्भर भारत जाल्यार स्वताचे सपोज पांयार रावन जर हें करूंक सोदता जाल्यार तेंकांय काबार करपाचो हेंचो विचार आसा न्हू, असो जालो न्हू. हे सायडीच्यान खंयचे डिस्ट्रक्शनां चालू आसा. आयज दुसरी गोश्ट आतां तो दर्या जो उरला, जे लायव्हलीहूड आमचे जे फिशरमॅन ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसा भाव, तेंची पोटां खंय तरी काबार करपाक हेंचो खंय तरी विचार चल्ला आनी हे आमी कशें तेंकां काबार करूंक दिवपाचें ना गोंय. गुड आफ्टरनून. सद्या आमी हांगासर रेस मागोस वेऱ्या ह्या लोकेशनार आसा आनी हांगा कितें तरी CRZ वायलेशन जाता. तेंच्या कडेन परमिशन आसा ना ते सगळे आमी जाणून घेवया. विलेजर्स हांगा सगळे एकठांय जाल्या. तुमी वचोन तांकां विचारलें कितें करता ते? आमी वचोन तांकां विचारलें कितें करता ते मागीर आमचे कडेन परमिशन मागलें पयलीं आमी हांगाले विडिओय काडले हेंचे. ते हांगा शेवाळ हाडून व्हडले बकेट हाडून ते डिगींग करताले आनी एक रावंड कशें व्हडलें मशीन हांचे कडेन चेन पुलीचे तेजेर ते डिगींग करताले. आमचे हांगा लोक आतां कितली वर्सांच जाल्यार तिसऱ्यो काडटा. आमचे भुरगेपणाचे आमचे जाणटे गेले सगळे गेले, हेज्या फुडली पिढी काडटाले. कोविडान आमी अख्ख्या लोकांनी हांगा पोट भरला तिसऱ्यांच्या गोश्टार आनी हे हांगा येवन 6 फ्लोराची बोट घालूंक सोदता. ते आमचे लोक हांगा कशेंच घालूंक दिवचे ना. कित्या खातीर करता ते? कोणा खातीर ते? हे आतां भायल्या लोकां खातीर करता न्हू. एक्झॅक्ट तुमी विचारले तांकां कितें करता ते? विचारले तांकां ते कांयच सांगिना. पयलीं मागीर कितें आमी काडचे ना मागले तेंच्यांनी कमीत कमी 5,000 किलोचे व्हडले अँकर हाडलेले, कमीत कमी 15 अँकर हाडलेले, तितून 8 तेंच्यांनी ऑलरेडी घातलेले ते काडूंक गेलेले आमी तांकां तांबडे फ्लोट घातलेले तेका ते सद्या काडूंक गेलेले तांकां आमी तांकां खंयच घालूंक दिवचे ना. आमचे सगळे गांवचे लोक एकठांय आहा आनी कितली वर्सांच जाल्यार आमी तिसऱ्यो काडटा हांगा आनी तिसऱ्यांचेच पोट भरता आमचे लोक. सद्या म्हाज्या वांगडा सोनू नायक आसा, रेस मागूस कॉन्स्टिट्युएन्सींतलो. एक डिटेलान खबर आसा हांगा कितें जाता ते तेज्या कडल्यानूच जाणून घेवया. सोनू तुवें कितें विचारलें तांकां, तेंच्यांनी तुका कितें सांगलां? जेन्ना आमी तेंचे कडेन पावले पळय, आमी सगळे आमचे सगळे वाड्या वयले सगळे एकठांय जावन तेंचे कडेन गेले. तेंकां विचारलें बाबा कितें करता हांगासर. तेंचे कडेन कांयच आन्सर नासलेलो. तेंकां सांगलें काम बंद कर म्हणून. आमी ते काम बंद करपाक पयलीं रिफ्यूज करपाक लागले, काम बंद करिना म्हणपाक लागले. कोणा हायर ऑथॉरिटी कडल्यान कॉल हाडटा, एक हाडटा ते हाडटा. तेन्ना तेका आमी सगळे गांवचे जे सगळे एग्रेसीव जावन तेंकां सांगलें की आमचे हांगासर पोट चलता, लायव्हलीहूड आहा आमचे हांगासरले गांवचे जे ऑलमोस्ट 8 डेकेड्स तरी जातले, 8-9 डेकेड्स जातले. इतले आमी इतले जाणटेपणान आमकां करून दवरले जाणट्यांनी हे जे खंय तरी नाश करपाक सोदता. आयज एक्चुअली विजयदशमी न्ही, आयज विजयदशमी, आयज एक्चुअली विजयाचो दीस. आयज आमकां हे गोंयकारांक खंय तरी हो सरकार काबार करूंक सोदता, आमच्या पोटाचेर येवन काबार करूंक सोदता आमकां. हांकां गोंयकारांचें कांयच पडोवन गेलें ना. हे सायडीच्यान खंयचे डिस्ट्रक्शनां चालू आसा. आयज दुसरी गोश्ट आतां तो दर्या जो उरला, जे लायव्हलीहूड आमचे जे फिशरमॅन ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसा भाव, तेंची पोटां खंय तरी काबार करपाक हेंचो खंय तरी विचार चल्ला आनी हे आमी कशें तेंकां काबार करूंक दिवपाचें ना गोंय. आनी स्पेसिफिकली रेज मागोजान हांकां आमी हे जे ज्युडिडिक्शन आमचे रेज मागोस ह्या हितून हांकां कशेंच आमी हांकां एलाव करचें ना. जाता ते जाल्यार म्हणजे लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन पासून जाल्यार जाता, पूण आमी हांकां एलाव करचें ना सांगचें म्हणल्यार. तुमी तांकां विचारलें तेंच्या कडेन परमिशन आसा हेजें? परमिशन आसा म्हणल्यार ते कोणूच सांगिना जालें परमिशन आसा म्हणल्यार. ते आमकां विचारल्यार रिफ्यूज करपाक लागले, कितें सांगीत ना जाल्यार आमकां ते. तुमकां कितें रुमर्स बी येयला तेजे कितें? रुमर्स म्हणजे अशें अजून पर्यंत कांय येना. सद्या पयलीं कोण अशें आतां जे स्पेक्युलेशन जाता कितें की सद्या पयलीं ते डेल्टिनाचो व्हडलो जो 7th फ्लोराचो कसिनो आसा अशें स्पेक्युलेशन आसा. एट प्रेझेंट आमचे कडेन डॉक्युमेंट कांयच ना की बाबा तीच येता म्हणून थंयसर. तुमी तिसऱ्यो काडूंक थंय वयता एक्चुअली? तिसऱ्यो काडूंक वयता म्हणजे आमी आमच्या भुरगेपणांतल्यान बसून गेल्या, स्वता पर्सनली हांव बसून गेला कळ्ळें तुका न्हू. म्हणजे इतले आतां भुरग्यांचे हांगासरले जो वाडो आसा आख्खो रेज मागूस गांव आसा अशें म्हटल्यार जाता की ह्या तिसऱ्यांचेरूच जे हेजे लोकांनी आपल्या भुरग्यांक शिकोवन खंय तरी वयर काडलेले आसा. आयज ते हेंचो सरकाराचो विचार आहा की नाश करपाचो, लोकांक खंय तरी काबार करपाचो. आयज एक्चुअली खरें तुका सांगचें म्हणल्यार विजयदशमी विजयाचो दीस, पूण हे लोकांक काबार करपाक उठले. सरकार आहा पळय हो बीजेपीचो सरकार आहा तो काबार करपाक उठला, डायरेक्टली स्ट्रेट अवे सांगता. आनी आमचे जे आयज अशें म्हणटा की रावणाचो हे केल्लो कोणीन म्हणटा की रामान केल्लो, तसो आयज हो जयदेव मोदी आसा तेजो आमच्या वाड्या वयले जे जय श्रीराम आसा तेजो हेंच्यांनी वध करून दाखयलेलो आसा हांगासर. कितें डिमांड आसा तुमचे? डिमांड म्हणजे आमचो इतलोच डिमांड आसा सरकारा कडेन की ही आमच्या हांगासर आमचे कडेन जे आमचे गांवचे लोक आसा तेंचे कडेन तेंच्या जिवार खेळचे न्हू हेंच्यांनी.
इतलो तेंच्याकडे डिमांड आसा आनी हेंचफोर्थ हांगासर हेंच्यांनी ही बोट आसा ती हांगासर हाडपाक हेंच्यांनी आनी खंय व्हेल्यार उपकारता मांडवीच्या भायर, पूण हांगासर आमकां येदी व्हडली बोट नाका. आनी हे म्हणटा एम्प्लॉयमेंट कितें आयच्या दिसांनी सरकाराक विचारूंक सोदता एम्प्लॉयमेंट म्हणटा पळय न्हू आमचे गोंयकार कितले आसा, हितून हे सगळे नेपाली मणिपुरी हांकां सगळ्यांक हे VVIP ट्रिटमेंट दिता, एकोमोडेशन मागीर ट्रान्सपोर्टेशन, आमच्या गोंयकारांक कितें दिता हे? पूण ते म्हणटा सर टॅक्स येता न्हू कजिनो. टॅक्स कोणाक येता टॅक्स? आमच्या विलेज पंचायतीक जाल्यार टॅक्स काय देना, विचारल्यार तांकां टॅक्स. आमच्या ज्युडिडिक्शनान कित्याक व्हर तूं भायर, आमकां कसलो फायदो? आमच्या पंचायतीक आमच्या गांवच्या लोकांक जर पोट मारून जर येता, आमच्या गांवच्या लोकांचे पोट मारून जर तूं हें करता जाल्यार आमकां कित्याक जाय ती बोट? आमकां नाका. सो अशें करून ते आसा ते एम्प्लॉयमेंट तुमचे पिड्ड्यार करता. आसा ते एम्प्लॉयमेंट आनी सरकार म्हणटा आत्मनिर्भर भारत, जाल्यार स्वताचे सपोज पायार रावन जर हें करूंक सोदता जाल्यार तेंकांय काबार करपाचो हेंचो विचार आसा न्हू, असो जालो न्हू. हितून खंय तरी सीएमान डॉक्टर प्रमोद सावंतान आनी आमचो जो सालिगांवचो MLA केदार नायक आसा तेजे कडेन रिक्वेस्ट करता हेणे इंटरव्यून जावन मोदी हे खंय तरी हेजो इशू जालो आमचो जावच्या पयलीं म्हणजे इशू व्हडलो जावच्या पयलीं हो रिजॉल्व करपाक जाय, इतलेंच तेजे कडेन रिक्वेस्ट करता. 5 वर्सां पयलीं तिणी एक एंकर घातलेलो थिंगा बोट बांदपाक, हीच काजिनोचीच बोट. तेन्ना आमी सगळे गेले, हांव जयेश बा थोडे खूब लोक भुरगे मेवले, थोड्यांनी हें केलें हेल्प केलें आनी तेन्ना तो एंकर तिणी काडूंक लायलो आमी, मागीर तिणी तो सगळो काडलो. हातीन धर. आनी कांय ना, ते हालीं आमकां थिंगा आमी सगळे भुरगे पोट भरतात तितकेच आमची क्लियर करून आमकां दिल्या पुरो आनी हिंगा घालपाची ना. ओके ये उलय सर. म्हजें नांव हरीश मडकयकर, हांव रेस मागूसचो रेजिडेंट. बेजिकली हे जे कितें घडलां आतां ते आमचे सारके फाटल्या सायडीक आमचे जाणटे पुर्वज तेंच्यांनी आमच्या खातीर जी हे चाळ ताका आमी चाळ म्हणटा ते तिसऱ्यो काडल्या, आमचे कितलेशीच पिळग्यो गेल्यो हे हेजेर रावन पोट भरून आपलें पोट भरलेलें आसा. आतां बींग दसरा इट वॉज अ सरप्रायज आनी बेजिकली इट इज इनडायरेक्टली इट इज अ गिफ्ट फॉर अस फ्रॉम दीस BJP गव्हर्मेंट. येदे व्हडले हाडून हांगा ड्रेजिंग चालू केलें तेंच्यांनी विदावट एनी प्रायर नोटीस टू पंचायत जावं विलेजरांक कांय इंटिमेशन ना. 5 वर्सां पयलीं 2019 सुमार अशेंच ड्रेजिंग तेंच्यांनी चालू केल्लें. ते हितून मागीर अशेंच आमी एकठांय जावन आमचो एक्स MLA तेणें इंटरव्यून जावन तेणें ते ड्रेजिंग स्टॉप केल्लें. आतां 5 वर्सांनी परत एकदां असोच आमकां एक सकाळ फुडें उठल्या सरप्रायज गावला आनी आयज येयल्या सकाळी. आयज सकाळी येवन त्यांनी काम चालू केलें. सो आमच्या एका भावान तेंचो व्हिडिओ शूट केलो आनी ती मेसेज सर्क्युलेट केली. सो आमी हांगा येयले पळय जाल्यार आतां हे अशें कितें जावप गोंयांत म्हटल्यार हे आश्चर्यचकीत जावपाचें ना, कित्याक डे बाय डे सगळें डिस्ट्रक्शन हे ते म्हणटू इट हॅज बिकम अ डेली न्यूज. पूण सरकाराचे हितून चिंतप एक सारकें अशें आहा की ते लोकल विलेजर्स जावं गोंयकारांक सारकेच काबार करूंक उठलेले आसा. ते तेंच्या हेजेर पोटा पाणयाचेर कशो पांय दवरून तेंचो नाश करपाचो न्हू ते ह्या BJP सरकारान कडल्यान शिकपाचें. सलाजार रूल म्हूण कोण उलयता तेजेर हें करप हे सगळें डे बाय डे आमकां गोंयांत आजकाल BJPच्या राज्यान पळोवपाक दिसता. आतां तशें पळोवंक गेल्यार आमचे लोक हांगा कितलेशेच लोक जे म्हणटू काटाळ्याचेर रापणेचेर आनी तिसऱ्यांचेर जगतात. आतां पयलीं आमी अशें इतल्यो भरपूर भरभराट तिसऱ्यांनी लोक इतले हांगासले वयर सरलेले आसा. जेन्नाच्यान हे कसिनो येयल्यो तेन्ना खंयसर तरी ते तिसऱ्यांचे बी आसा ते स्लो मरपाक लागले आनी हांगा लोकांचे एम्प्लॉयमेंट गेले. सरकार तर नोकऱ्यो दिवंक पावत ना, पूण जे आमी हेजेर दर्याचेर नॅचरल हेजेर जे आमी पोट भरताले ते खंयसर तरी लोकांक बाबड्यांक त्रासान घातले. कसिनो लॉबी इज प्रायोरिटी फॉर गव्हर्मेंट. Casino lobby is a priority for government. They can go to any extent to save casino lobby basically. आता जेन्ना कोविड जालो तेन्ना वर्सभर सुमार ह्यो कसिनो बोटी बंद आसल्यो. तेन्ना बी अशें हेजे पडले जे अख्खे कोविडाचो काळ आसलो पळय तेन्ना आमकां इतलें परत दिसलें की जे 15 वर्सां पयलीं ज्यो तिसऱ्यो आसल्यो त्यो परत येयल्यो कश्यो. हांगा मदीं एक NIOचो प्रोग्राम जाल्लो तेन्ना सेक्रेटरी तो जेन्ना हांगा चीफ सेक्रेटरी जेन्ना हांगा येयल्लो तेन्ना ताका असोच क्वेश्चन केल्लो तो शेणलो, लिटरली शेणलो. तो हाडून आमकां आनी कितें तरी प्लॅन जे आमचे नॅचरल आसा पळय ते थंयच हाडून तेजी नाशाडी करून तो आनी कितें तरी आर्टिफिशियल कितें तरी हांगा करूंक सोदपाक लागलो. पूण कोविडाच्या टायमार जेन्ना बोटी बंद आसल्यो तेन्ना परत बी आमचे तिसऱ्यांचे परत वयर सरले आनी त्या टायमान त्या 2 वर्सांच्या काळाक भरपूर आमकां तिसऱ्यो गावल्यो. सो इट वॉज लायक ब्रिंगींग बॅक
दोज ओल्ड गोल्डन डेज म्हणटा पळय तशें. आनी आतां परत जेन्ना कसिनो चालू जाले तेन्ना परत बीम येले. आतां त्या प्रमाणान तिसरे हांगा गावना. आतां हे नये तरी कितें तो प्रकार हाडला पळय तो म्हटल्यार सारकेंच आमकां सगळ्यांक मारून उडोवपाक हाडला. म्हणजे हांगा तुमकां आमची फुडें पिळगी दिसचीच ना अशें सुद्दां एक हेजो आसूंक शकता. हे मे बी आतां हे जी कल्वर्ट आसा हांगा हे बेस थंयसर सुद्दां मे बी आमचे लोक मेले म्हणटा आमी फुडें कितें करतलो. थंय तर कितें तरी कसिनो जाल्यार दिल्ली हायट्स कोण तरी येतले आनी हे गव्हर्मेंट तांकां प्रमोट करतले. पूण एक हांव सांगूंक सोदता गव्हर्मेंटाक की रेस मागूस विलेजर्स हे सक्षम आसा. आमी वी वील गो टू एनी एक्सटेंट अँड वी वील मेक शुअर दॅट दीस प्रोजेक्ट इज स्टॉप्ड. इतलेंच हांगासर इतके दीस जाले पळयता हे बेल्ट स्पेसिफिकली रेस मागूस आनी हय. कोको बीच आनी जे केकदुळे आसा पळय हय ते पार्टार चड अशे गार्बेज हे जाता कलेक्ट. हय आनी तुमी फिशरमॅन नेट आसता तुमचे. हम्म. पयलीं तर तुमकां कितें तरी बरें गावतालें आतां हे सगळें गावता कितके तुमकां तेजो त्रास जाता तेजो सेपरेटली. त्रास जाता म्हटलं कशें आसा आतां आमी पयलीं प्रमाणान आमी जेन्ना वयताले काट्यार तेन्ना आमकां काटाळ्यांक नुस्तें गावतालें नुस्तें अतिरिक्त काय गावनासलें. आतां सगळें बीच क्लिनींग हे तें म्हणून सरकार कोट्यांनी पयसो मोडटा. पूण जे त्या टायमार हे नासले तेज्याकून डबल कचरो आतां आमकां येता. आतां हे आमचे भाव आसा जे डेली काटाळे मारता सगळे हांगा एकठांय करून मागीर हांगा व्हरून थंय गार्बेज स्पॉट आसा पळय थंय उडयतात. हे काम हे करतात. रिसंटली ग्रामसभेक क्वेश्चन केलेले तेंच्यांनी बीच क्लिनींग करता का म्हणून तेंच्यांनी म्हणटा बीचार बरे पैकी लक्ष दिता म्हणून. हय पळय लक्ष दिता जाल्यार इतलो कर खंयचो येता. आनी सपोज ते करता जाल्यार एवरी प्रोग्राम वॉट एवर दे डू कोणें जर झाडू सुद्दां हातीन धरलो जाल्यार दे हायलायट इट ऑन द मिडिया. दे हॅव सोशल मिडिया दे आर पर्सनल पेज. तेंच्यांनी प्रूव करचें की आमी केलां म्हणून आनी इतले इमेजीस विथ द डेस तेंच्यांनी दाखोवचें. तुम्ही मिडिया तू स्वता कवर करता हे सगळें पूण तुका तुजें स्वताक खबर आसतलें की तेंच्यांनी कितें काम केलां आनी तेजो आउटकम कितें तो. आउटकम इज झिरो. आनी तुमी पयलीं जेन्ना तेका अप्रोच केल्लो त्या गार्बेजी खातीर हय तो दवरला पळय तेंच्यांनी केन्ना तेजेर एक्शन घेवंक ना. पूण आतां सद्या ते पत्रे लायला म्हूण इमिडिएटली काडले ते गार्बेज. पत्रे लायला म्हटल्यार थंय कितें तरी कोणाचो भायलोचो प्रोजेक्ट येवपाचो आसा सो तो ते येयले म्हणटकूच तांकां कशें फेलिसिटेट करपाचें आसा पळय ते सारकें दिसतू सारकें हो गव्हर्मेंट जाणा न्हू. मी आतां पळयता गोंयान ऑलमोस्ट 70 to 80% सगळ्यांचे डायट कोस्टल सी फूडूच आसता. अशे बारीक जे आमकां गावतात खुबे जाले तिसरे जाल्यो मागीर माणशेचें जें नुस्तें आसता. आतां हे सिवेज अशे सगळे जे डिस्पोज करता तेच आमच्या घरान पावता. सो तुमकां हेजेर कितें आसा हेजो पॉयंट. सी गव्हर्मेंट म्हणटा ओपन डेफिकेशन म्हणटा हेजेर म्हणटा खंयसर तरी नियंत्रण हाडटले म्हणून. पण सरकाराची योजना कितें बायोडायवर्सिटीचे ते टॉयलेट दिल्ले पळय ते इट वॉज नन लेस देन ते कार्डबोर्ड लायल्ले पळय तसले प्रकार. तो एका पावसान व्हांवून वचपाचे असले ते गजाली. तांकां धड नळाचें कनेक्शन ना काय ना. लोकांच्या माथ्यार फक्त ते कितें तोंडार अशी दोळ्यार धूळ मारपाचें आसता पळय तसले करून हाडून सोडप. आनी मागीर तुमी पळया कितें ते आमी करता. सरकारचे फक्त बॅनरूच बरें आसता. बिहायंड द बॅनर देर इज नथिंग. Thank you. You can see now they are, after the villagers approached them, now they are leaving the space. पयलीं हांगा रावलेले ते पळय ह्या स्पॉटार हांगासून आतां ते फुडें वयता. हांगासर आतां इतके फिशरमॅन्स आसा तेंचे डेली जे लायफ आसा आनी जे रेवेन्यू मेळटा it is everything depended on all this. The nets, everything is getting ruined because of all this garbage you can see. And आमी लोक रिस्पॉन्सिबल आसा हेका. सरकाराक ब्लेम करून फायदो ना. सरकार आपूण हाडून उडोवंक ना हांगासर. पूण सरकार क्लीन करूंक जाय आनी जे कॅम्पेनींग जे तेंचे पयशे ते स्पेंड करता पळय हेजेर स्वच्छ भारताचेर इट डजंट वर्क. ते न्हू कंटेंट क्रिएटरांक बी तुमी अप्रोच करा तांकां कोलॅबरेट करा तांकां पयशे दिया आनी तसले कंटेंट क्रिएटरांक प्रमोट करा. ते कितें तुमी नाका आसलेले प्रमोशन करता. कंटेंट क्रिएटर आनी चड एंगेज जावंक जाय जाल्यार तांकां तुमी हाडूंक जाय तांकां पयशे दिवंक जाय पेड कोलॅब करूंक जाय तेंच्या वांगडा. व्हडले जेन्ना इन्फ्लुएन्सर्स वील टॉक अबावट दीस इट गिव्स अ बीग इम्पॅक्ट. पळय आतां हेका कोण रिस्पॉन्सिबल आहा. हांगासरले जे लोक रावता तेच रिस्पॉन्सिबल आहा. म्हाका पयलीं मेळोंक ना इंटरव्यूवाच्या नाल्यार हांव विचारपाचो कोणें उडयला तें. आनी थंय पळोवंक शकता तुमी जे ओल्ड पोर्तुगीज टायमाचे जे रेस मागुसाचे एरियान जितके रिटेनिंग वॉल्स आहा पळय
ते आजून सस्टेन जाता आपल्या सायडीसून कशें जाता तशें, पूण न्हू ताका मातशें मेंटेनन्साची गरज आसता. खंयसर बारीक एक गुणो हे जालो जाल्यार येवन फिक्स करपाचें. पळय आतां थंयसर न्हू येदो व्हडलो स्पेस, एक ब्रीक गेलो म्हणून ते वॉल पडले म्हणून न्हू सगळे थिंगासरले माती भायर सरली, व्हांवून गेले. कितके हे आसा पळय शी शेल्स, खूब गावता ह्या सायडीक, आनी ते सगळे कंटेमिनेट जातले अशें समज आमी उदीक सिवेजीचे डिस्पोज करपाक लागले जाल्यार रिवरान. आनी हांगासर कितके फ्लोटींग टॉयलेट्स आहा जे आमकां रेविन्यूवाच्या नांवार आमकां खावचें पडटा आनी भोगचें पडटा तेजे जे कितें आउटकम भायर सरता. कोण हांगासर तेज्या बेनिफिटान आसा खबर ना. ओन्ली द स्टेट्स इज गेटींग रेविन्यू इन द नेम ऑफ टॅक्स. आनी कितें अशें पर्सनल बेनिफीट कोणाक जायना. थंयसर ट्रॅफीक जाता, वायलेशन जाता. आनी हे अशें कांय ना की खंयचें गव्हर्मेंट चेंज जाल्यार ते वयतले अशें केन्नाच जावचें ना. खंयचोय सरकार येवनी कजिनो केन्ना वयचें ना गोंयासून. इट इज गिवींग सॉलीड कितें म्हणटा ते टॅक्स बे स्टेटीक. सो खंयचोच म्हाका दिसता सरकार ताका काडपाचो प्रयत्न करचो ना, पूण मातशें रेस्ट्रिक्शन आनी लिमिटेशन्स स्ट्रिक्ट जातले मातशे. समज आमी बरे गव्हर्मेंटाक निवडून हाडत जाल्यार. आयज सांजचे सुद्दां परत हांगासर मिटींग आसा, तेज्या खातीर एकठांय जावया. आतां हांव भायर सरता. चलो.